इलेक्शन 7 तारखेक आसा, भितरले गोंयतले 2 खासदार निवडून येतले. हांकां मतां गोंयची जनता घेतली. त्या जनते कडेन म्हजी मागणी आसा, जे कॅन्डिडेट म्हादय बचावाचें काम करतले आनी म्हादय पासून पार्लमेंटान आवाज उक्तो करतले त्या कॅन्डिडेटाक मतां दिवची. आनी हे करतना जर म्हादय वाचला, दिस इज द लास्ट नेल इन द कॉफी, जर म्हादय वाचली ना जाल्यार गोंयचेर खूब वायट परिणाम जातले. पयली म्हणजे पयलीच थंय झाडां मारतात, मायनिंग चालू आसा भीमगड अभयारण्या कडेन लागीं थंय, आनी तातूंत जर ही न्हंय आटली आसत जाल्यार ती जमीन इतकी सेझमीक सेन्सिटिव्ह आसा की थंय अर्थक्वेक जावं येता. अशें जर भूकंप जाले आसत जाल्यार गोंयच्या राज्याचेर खूब वायट परिणाम जातलो. जे कितें जालें जोशीमठान उत्तराखंडात, चामोली जिल्ह्यात, त्याच प्रकारचे वातावरण किंवा त्याच प्रकारची परिस्थिती किंवा दुस्थिती गोंयांत निर्माण जावं येता आनी गोंयचें अस्तित्वच ना जातलें. गोंयचे सगळे लिडर सांगतात की हे आध्यात्मिक हब जावचें, हे एज्युकेशनल हब जावचें, हे रिलिजियस हब जावचें, हिस्टॉरिकल हब जावचें. मदीं मदीं अशेंय दिसता की हांगा कोळसा हबय करपाचें आसा काय कितें म्हणून नकळत. आनी अशें जर हे सगळीं हबां हांगा जालीं आसत जाल्यार तांकां उदक जाय पडटा. हें उदक ते खंयच्यान हाडटले? तेन्ना हें सगळें प्लॅनिंग करचे पयलीं सरकारान विचार करूंक जाय तो हांकां उदकाची पुरवण कशी करतली. पयलींच गोवा ही डेफिशियंट स्टेट उदकाच्या बाबतींत, आनी आतां आमी पळयलां की गोंय सरकाराचेच रिकॉर्ड सांगता की उदकाची पातळी आनी उदकाचो सांठो देंविल्लो आसा, पूण तरी आसतना भिवू नाका, उदक तुमकां पावतलें हेंय ते सांगतात. पूण खरी परिस्थिती अशी भयाची आसा. कित्याक आमी कांय दिसां पयलीं म्हादयची भीमगडात गेल्ली, भीमगडात कृष्णापुराक गेल्ली तेन्ना परिस्थिती पळयल्या की उदकाची पातळी खरीच कमी जाल्ली आसा. अशा परिस्थितींत उदकाची परिस्थिती जर अशी जाली आसत जाल्यार आमकां फुडें कितें जातलें हाची कल्पना करूंक नजो. गोंयची एकच नदी 43% ड्रेंच करता, ती उदक दिता, आनी ता खरें म्हणत जाल्यार गोंयचे लोक 43%च वापरता अशें ना. ही राजधानी आशिल्ल्या कारणान हांगा लोकांचें येवप वचप, ट्युरिस्टांचें येवप वचप, हाज्या कारणान हांगा उदकाचो वापर चड जाता. आनी हो उदकाचो वापर चड जाल्ल्या कारणान ह्या म्हादयचें अस्तित्व तिगोवन दवरपाची गरज आसा. फाल्यां अशें जातलें की हांगा ज्यो बागायती आसा त्यो बागायती सुकतल्यो. आंबे, पणस, काजू, चिकू, केळी, नाल्ल, हे पयलींच नाल्ल ना जाल्ले आसा. आमी जर वेस्टर्न घाटान पळयलें आसत जाल्यार शेती इतकी जाल्ली आसा की ते खेत्या पसून हांवें म्हज्या मोल्या भाटान 2 पाडे केल्ले ना. हाज्या वयल्यान कल्पना येतली की अन्नधान्याची कितके दुर्भिक्ष येतले ते. आनी हे जर अशें जालें आसत आमी कोणाचें तोंड पळोवपाचें असो प्रस्न पडटा. उदक कमी जातलेंच. त्या शिवाय जोडधंदे बाकीचे जे आसा, पुरण शेती बंद जातली, खाजनां बंद जातली, थंयची खाजनां चलपाक जावची, म्हणजे थंय उत्पन्न जावचें ना. खाजनां बरोबरच ते पळय उदक आडावन नुस्तें मारता तें नुस्तें बंद जातलें. सॅलिनिटी वाडटली आनी सॅलिनिटी वाडिल्ल्या कारणान ज्या तरेची नुस्तीं मेळटाली तांचें अस्तित्व ना जातलें, मिठागरां ना जातलीं. आनी जे रिवर नॅविगेशन करपाक सोदता, रहदारी करूंक सोदता उदकांतल्यान, मानादीक रहदार मंत्री गडकरी हांचें व्हडलें सपन आसा, त्या सपनाकय तडो पडटलो. आनी जर उदकाचो फ्लो कृष्णापूरच्यान येता तो म्हणजे म्हादय नदीच्यान आयलो ना जाल्यार सिल्टेशन खूबच वाडटलें.
आणि सिल्टेशन वाटतकच सॅलिनिटी वाडटली, उदकाचो उत्पन्नाचो पॅटर्न बदलतलो आणि म्हणून गोंयच्या जनतेन हाचो विचार करून कॅन्डिडेट जो आसा तो वावुरतलो तांकां मतां दिवची, इतकेंच सांगपाक लागून ही आजची मिटींग. तुम्ही म्हादयचेर तुमची नजर आसा, राजकारणाचेर तुमची नजर आसा, तुमकां दिसता म्हादय खातीर कोण वावुरता? हांवें जर हें उत्तर दिलें आसत हांव राजकारणी जातलें. न्ही राजकारणी न्ही, पण एक समाजकारणी म्हणून तुमचें मत असं येता की हो जर मनीस एक आसा तो वावरू येता. हांव जनते कडेन सोडून दिता, हांव जनतेक सांगता तुमी ठरया, शेवटी मत तांचें. आनी हांव पॉलिटिकल पार्टीन आसून तांकां प्रोपगंडा करून किंवा हांवें तांकां इन्फ्लुएन्स तांच्या मताक म्हाका करपाचें ना. हें तांचें मत, हें तांचें मत ताणें ठरोवपाचो. गोंयचो फुडार तांकां बरो करपाचो आसा, तांच्या भुरग्यांचो फुडार तांकां बरो करपाचो आसा जाल्यार विचार करून म्हादय जो मतां दितलो, म्हादयत पसून जो वावुरतलो तांकां मतां दिवपाची. हांव एक पार्टी बरी आनी दुसरी पार्टी बरी म्हणना, दोगूय तितकीच अन्यायकारक आसा अशें सुद्दां धरून गेली आसत जाल्यार सुद्दां जो कॅन्डिडेट आसा, जाची मतां घेवन जो मनीस पार्लमेंटान वता, त्या मनशाची जापसालदारकी आसा की ताणें त्या लोकां पसून वावुरचें. आनी जर तशें विचार करून गेलो आसत, वाजपेयीनी बरें केल्लें आसा, प्रोजेक्ट वॉज केप्ट ऑन होल्ड, हे बीजेपीचो विचार केलो. हेवटेन काँग्रेसीन खूब अशी पावलां घेतिल्ली आसा की तो प्रोजेक्ट जावं नये, नंतर लोकां पसून फुडें गेले. अशें दोगांयचे बऱ्यो आसा बाजू, वायट आसा बाजू. हांव ताच्या बद्दल कांयच उलयना. हांव एकूच सांगता, म्हजो शीण आसा तो आमच्या कॅन्डिडेटाचेर. तो कॅन्डिडेट जो वावुरतलो म्हादय दवरपाक लागून आनी गोंयकारांक जिखी दवरतलो तांकां मतां दिवची. To give a justice for the Madai MP? तुमकां कितें दिसता? तुमकां विचारलें आमकां म्हाका आतां ताणें कितकें कॅन्डिडेट म्हणून कितकें काम केलां आनी पार्टी म्हणून कितकें काम केलां तें म्हाका खबर ना. पूण म्हाका राजकारणाच्या बद्दल जर विचार केलो आसत ब्लँक दिसता. Blank ब्लँक म्हणजे कांयच काम करना. हांगा पार्टीक रेफर करना हांव, राजकारणी म्हणून जर विचार केलो आसत हांगा काम जाय तशें जावना. Thank you.